The Gokul Ashtami celebrations continued even on Tuesday. Krishna Janma was celebrated in temples all across the state at midnight. The Ras Krida of Shri Krishna and the Hihandi was celebrated at Nagesh Maharudra Temple in Nageshi Bandoda. These festivities ended the week-long Akhand Bhajani Saptah on Tuesday. मनीस मोठा असू जाणटो असू तरणाटो असू तरणाटे असू बायल असू भक्तिभावान गेली सात दीस जाता तशी आपल्या ह्याच्या प्रमाणे ह्या नागेशांची सेवा करता आणि आज गावागावांतूच न्हय तर गावाच्या आजूबाजूचे कितलेशेच भक्तजन ह्या सात दिसांच्या सप्ताह दीस रात परिश्रम घेऊन आपल्या मनातले जे देवा कडेन मागपाक जाय ते नामस्मरण किंवा भजन करून मागतात. गेली म्हाका दिसता आज 65 वर्सां जालीं ह्या सप्ताह आनी खरेंच पुर्वजांचे आमी आभार मानपाक जाय कारण ह्या आमच्या पुर्वजांनी ही जी संस्कृती वाडी खातीर त्या वेळार केल्लें काम आज आमचो युवा वर्ग घेवन वता युवती घेवन वता आनी त्याच प्रमाणे ताका एक आज वेगळो आकार मेळ्ळो आसा. आज हांव खरेंच धैर्यवती ज्यांनी फोडली त्यांचे अभिनंदन करतां. आज आतांच धैर्यवती कार्यक्रम जालो हो सांगताचो कार्यक्रम सात दिसांचो श्रीकृष्णाच्या जन्माष्टमी निमित्तान हो आमी साजरो करतां. The Krishna Janma was also celebrated in various temples attributed to Shri Krishna in Goa. Let's watch some glimpses of the Janma at Gopal Krishna Temple in Amevada Marshal. A reporter Krishna Naik from Fonda.